आमची 10वी सर्तक आसा बाय रियोमा हेझल डायस. म्हजें नांव रियोमा डायस. हांव सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस हायस्कूल अंजुना हांगा नवे यत्तेन शिकता. म्हजे कवितेचें नांव खंय खंय गेलो म्हजो गांव. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. म्हजे आदले मनीस मेळटले अकस्मात पडून जापतले. हेच उमळशिकेन परतलो गांवां. म्हजो गांव हांव वळखना. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. म्हजो गांव हांव वळखना. म्हजो गांवचे म्हजे लोक खंय शेणले कोण जाणा. खूब खेळ्ळे आमी हांगा. खो खो, कबड्डी, लंगोरी खेळ्ळे गुयडेबार गड्ड्यांनी. घरान खेळपाक सारके गुल्ल. लिपच्यांनी, ताबल्यांनी, कंगांनी तेन्नाचे हे सवांगडे. गर्देन खंय लिपले कोण जाणा. म्हजो गांव हांव वळखना. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. म्हजो गांव हांव वळखना. जळी मळी धरताल्यो माडाची होळी. खंय गेली ती हासती ताळी. काजू चिचो बरा तोरा बुचावत करताली शाळेची पोरां. ना ती शाळा ना तो खेळ मेळ्ळेय दिसना. कशें घडले कोणे घडयले कोण जाणा. म्हजो गांव हांव वळखना. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. वर्सां गेलीं खूब कांयच कळ्ळें ना. म्हजो गांव हांव वळखना. एका फाटल्यान एक उगडास. दोळे सामके गुंतात कशे. मन म्हजे पिशे कशे. भितरले भितर फुगार जाता. काल्पनीतले बंद बांद्रे पळोवन जीव अस्वस्थ जाता. म्हजो गांव हांव वळखना.